ही येता ती लोकसभाची इलिसांवां भारताक तशी गोंयांत भोव म्हत्वाची, अदीक करून भारताचें संविधान सांबाळून दवरपाक सांगता रिटायर्ड इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्वीस हाचो अधिकारी जाणें भारतान तशेंच गोंयांत मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट हाचो चेअरमॅन म्हणून वावर केला, श्री अरविंद बाटेकर आमकां सांगता. ॲडव्होकेट रमाकांत खलप हाचे पयलीं भारत सरकाराचो एक मंत्री आशिल्लो आनी गोंयचे वतीन तो गोंयचे प्रश्न पार्लमेंटांत आनी भारत सरकारा मुखार दवरतलो अशी गोंयकारांची अपेक्षा आसा, एक्सपेक्टेशन आसा. श्रीपाद नायक हो बरो मनीस म्हणून ताका गोंयकार वळखतात, पूण पार्लमेंटांत ताणें केन्नाच गोंयचे प्रश्न दवरिल्ल्याची कोणाक याद ना. दक्षिण गोंयांत काँग्रेसी वटेन कॅप्टन विरियातो फेर्नांदीश हाका तिकेट मेळ्ळ्या. तो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट. ताका गोंयचे लोक वळखतात कारण राजकारणांत येवन जरी ताका चड वर्सां जावना तरी आसतना ताणें खुबश्या आंदोलनांनी भाग घेतला आनी गोंयचे वतीन सारको फुडारपणान झगडला. म्हणजे फुडल्या लायनींत फ्रंट लायन एक्टिविस्ट म्हणटात तसो तो जावन आसा. भाजपा वटेन BJP वटेन मिसेस पल्लवी धेपे ही कॅन्डिडेट उबी रावल्या. ती पयल्याच फावटी राजकारणांत भितर सरता आनी तिणें खूब एन्थुजियाजमान उत्साहान आपलो प्रचार सुरू केला. सगळे वटेन भोव लोकांक मेळून ती बरी काम तिणें सुरू केलां आनी ती श्रीनिवास धेपो हाची बायल आनी तिमलो घराण्यांतली एक धूव म्हणून लोक तिका वळखतात. आतां राजकारणांत तिचें परफॉर्मन्स कशें आसतलें हें आतां पळोवंक जाय. काँग्रेसीन आपणालो जाहीरनामो मॅनिफेस्टो भायर काडलो, उजवाडायलो आनी तातूंत गरीब लोकां खातीर, मायनॉरिटी खातीर खुबशी प्रोविजन्स करून दवरल्यात. म्हणून मोदी आनी शहाचे काळीज कलकल्ला. मोदी निर्वोज जाला अशें सगळे लोक म्हणटात आनी निर्वोज जावन ताणें आपले ट्रेडिशनल वेपन जे आसा, ट्रेडिशनल कितें म्हणटा ती तलवार ऑर ट्रेडिशनल बंदूक जी आसा, म्हणजे हिंदू मुस्लीम पोलरायजेशन करपाचें तें ताणें सुरू केलां. आनी तो राम अयोध्या, हिंदू मुस्लीम असल्या विशयांचेर चड उलोवंक लागला आनी काँग्रेसीचो मॅनिफेस्टो चड इंडियन युनियन मुस्लीम लिगांनी बरयल्ल्या भशेन आसा असो तो आरोप करता. तशेंच कम्युनिस्टांनी बरयल्ल्या भशेन आसा असो तो आरोप करता. BJPन कितें केलें गेल्ल्या 10 वर्सांत तें कांय चड सांगना तो. ह्या इलेक्शनांत भाजपा हिंदू मुस्लीम पोलरायजेशन करपाचो यत्न करता आनी आपणें लोकां खातीर कितें कितें केलां, कसलो विकास केला तें तो सांगपाक शकना कारण गेल्ल्या 10 वर्सांत व्हडलोसो विकास कांय जावना. भारतांतल्या लोकांनी दोळे उगडे दवरून आनी विचार करून मतां दिवन आमच्या कॉन्स्टिट्युशनाचें प्रोटेक्शन करूंक जाय. कॉन्स्टिट्युशन आमी सांबाळून दवरूंक जाय.